Good. नमस्कार. आज आम्ही पालिया गावात देऊळ वाड्यार आणि आमच्या मध्ये पालिया गावचे सरपंच तसे सगळे पंच मेंबर आणि ग्रामस्थ प्रत्येक फावटी हांगासर मिटींग पालियान मिटींग घेतात तेन्ना प्रत्येक टायमाचेर म्हाका प्रश्न येतालो आमचो जो नाला आहा जो व्हाळ आहा तो केन्ना कन्स्ट्रक्ट करतले कित्याक उदीक पावसान त्रास जातालो उदीक भरून शेतांनी उदीक वयताले आनी कल्टिवेशनाक तांकां प्रॉब्लम जातालो ते आयज आमी सगळो WRD मार्फत ह्यो फॉलोअप करून सगळे आयज आमी हो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी खूब बरें दिसता. खूब वर्साचो पेंडींग काम हे आयज आमी सुरवात करता आनी मागता WRD डिपार्टमेंट तसोच कॉन्ट्रॅक्टराक बरें बेगिनात बेगीन पावसा पयलीं हो नाला आहा तो कन्स्ट्रक्ट करून दिवचो. डेव्हलपमेंट पालिया गांवांत म्हाका दिसता सगळ्यात पयलीं आमदार ह्या नात्यान सगळ्यात पयलीं नाल फोडले हेजे कामांचे ते पालिया गांवाच्यानूच सुरवात जाल्या आनी तेका लागून पालिया गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचो आशिर्वाद आहा ह्या डेव्हलपमेंटाचेर. अशेंच डेव्हलपमेंट पालिया गांवांत चालूच उरतलें. आयज ह्या शिरकण आमचे फावंडेशन स्टोन आमी आतां घातलेलो आहा शिरकण एक प्रोटेक्शन वाल्याचो तेन्ना आयज खूब वर्साचो एक असो विशय आसलो की ही शिरकण तळी ही ग्रामसभेक जो विशय ह्यो परत आमचे रमेश तिळवे हे तर आमच्या ग्रामसभा असली का तेचो विशय पयलीं आसलो की शिरकण तळयेचो बांद तुमी केन्ना करतल्यात आनी तसोच आमचो एक अनिल तिळवे हेणी ह्या फायलीचो तसोच बरो फॉलोअप करून तो CM पर्यंत तोय गेला आमकांय घेवन गेला की आमचो सागर आनी भाईन आमच्या भरपूरच परिश्रम करून जे गोष्टी केल्ले आहात तो बांद एक आहा आनी आता दुसरो एक नाला आसा त्या तर आमी आमचे सद्याचे आमदार आनी आमचे जीत भाई यांचे आमी मना काळजासून देव बरें म्हणटा की आमकां ही एक शेतकऱ्या खातीर एक बरो एक आमकां एक बांद बांदलेल्या उपरांत मागीर ते तेंचे सगळे जी माती येता ती सगळी शेतान वयता आनी तेंची लुकसाणी जाता ती एक जर सारको बऱ्यापैकी जर बांद जालो जाल्यार ते लोकांची शेती ही बऱ्यापैकी पिकतली आनी हेच्या खातीर मी धन्यवाद म्हणटा. आनी आज आमी भुमिका दिवस निमित्त हांगासर सायडीनूच आमचे नालाचे प्रोटेक्शन वॉलाचे फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी आयज आमच्या मदीं मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत भाई आरोलकर तशेंच पंचायत सदस्य रंजना परब शिवा तिळवे सागर तिळवे तशेंच संदीप नाजी तशेंच देवस्थानाचे अध्यक्ष इग्नाथ बाबा तशेंच WRDचे JE तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर आनी पालिया गांवातील ग्रामस्थ हांव सगळ्यांचे पंचायतीचे वतीन स्वागत करता. खरें तर आयज हांगासर जे आमचे खूब जे काम आसले ते जाल्लेले आसा ते सुद्दां जीत भाईंच्या फुडाकारान जाल्ले आहा सहकार्यान तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. आयच्या आमच्या उद्घाटनाक आमच्या हांगासर आसा आमचे जीत भाई तसेच आमचे कलीग सगळे पंचायत मेंबर्स. आज आमी कन्स्ट्रक्शन ऑफ नालाचे आज फावंडेशन स्टोन हांगासर घातलेले आसा. आज सांगपाक खूब उमेद दिसता की स्थानीक लोकांची खूब वर्साची अशी आमची हे आसली मागणी आसली ते जावपाचे. सो आज भाईच्या फुडाकारान ते जाल्लेले आसा. सो हांव भाईक थँक्यू म्हणटा.